तुमकां सगळ्यांक येवकार। सगळे जाण जाणा की आमच्या थिवी गांवांत जो एक मेजर इशू आसा तो म्हटल्यार गार्बेजचो, जो माडेलान सगळ्या लोकांक पळोवपाक मेळटा। आयज जितले लोक थिवेच्यान, आमचे बिचोलच्यान जावं वाळपयच्यान, अस्नोडच्यान जे म्हापसा वयता, पिर्णाच्यान म्हापसा वयता, ते सगळ्यांक एक स्पॉट सदांच पळोवपाक मेळटा। ते म्हटल्यार सकाळच्या फुडें जेन्ना ते कामाक वयता तेन्ना पळोवपाक मेळटा तो म्हटल्यार माडेलांतलो गार्बेज स्पॉट, जो हॉटस्पॉट जाल्लो आसा। हो जो स्पॉट आसा पळय, हो क्लीन करपाक लागून आमी ते दीस पंचायतीक एक व्हिडिओ काडलेलो, आमी तांकां एक्सपोज केल्ले, आमी तांकां नोटिसूय दिल्ले की तुमी 2 दिसान तो क्लीन करपाचो म्हणून। आनी ते जाल्या उपरांत रोखडोच तो क्लीन जालो। पूण आमी पळयता थंयसर ते क्लीन करता, परते गार्बेज जाता, परते क्लीन करता, परते गार्बेज जाता, परते पोतयो बांदून दवरता, आनी हें सगळें तेंचो असोच तेंचें हें नाटक हें आसा पळय तें चालू आसा। ते नंतर आमी पूर्ण थिवी गांवांत आमी मातशें भोंवले, आमी पळयलें खंय खंय अशे स्पॉट्स आसा। ते पळयत जाल्यार थिवेचो आमचो कांसाचो ग्रावंड आसा, ग्रावंडाचेर एक स्पॉट तेंच्यांनी केल्लो आसा। मागीर धानवान एक स्पॉट केल्लो आसा रस्ते कुशीकूच। मागीर आमच्या कांसा एक स्पॉट केल्लो आसा कपेला कुशीक। सो अशें तेंच्यांनी जे स्पॉट केला पळय, हे ब्लॅक स्पॉट आसा, हे खूब डेंजरस आसा। आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केला पळय, हो कॉन्ट्रॅक्टर आपलें काम सारकें करिना अशें आमकां तरी दिसता। आनी हो इशू आमचो आमच्या पंचायतीन आमचे आरजीचे मेंबर्स आसतले, फॉर एग्जाम्पल सुबोध आसा, हो कंटिन्युअस कितलीं वर्सां जालो हो विशय रेज करीत आसता। एवरी ग्रामसभा, एवरी VDC मिटिंगेक हो इशू येतालो। आमी इशू केल्या उपरांत, आमी तो इशू रेज केल्या उपरांत, आमी तो दामून धरल्या उपरांत पंचायतीक जाग येयली। पंचायतीन मागीर कितें केलें, एक VDC मिटींग आपयली, एक कॉमन VDC मिटींग आपयली, गार्बेज कमिटीची मिटींग आपयली आनी कॉमन मिटींग आपोवन तेंच्यांनी डिस्कशन केलें। आतां 2 दीस फाटीं मिटींग जाली। ह्या मिटींगेक आमचो विलेज कॉर्डिनेटर थिवीचो सुबोध कांदोळकर प्रेजेंट आसलो। हांव मागता सुबोधा कडेन की तेणी ब्रीफ करचें की ह्या मिटींगेक कितें जालें, कितें डिस्कशन जालें, आनी सरपंचा कडल्यान नाजाल्यार पंचायती कडल्यान कितें लोकांक अश्युरन्स मेळ्ळा आनी कितें डिसिजन तेजेर जालें। नमस्कार, हांव सुबोध कांदोळकर। काल थिये विलेज पंचायतीन आमच्या VDC कमिटी मिटींग अपॉयंट केल्ली आनी सगळ्यांक आमी थंयसर आसले थंयसर। सो जालें कितें, आमी प्रत्येक मेंबरान एक विशय असो काडलो आनी पंचायतीनूय तो एक बरे प्रमाणान आयकोनूय आमचो घेतलेलो। आनी तो विशयूय जावन आसलो आमचो डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शनाचो। डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन हालीं सगळ्याक सामकें जायनासलें। एकी कडेन एका वाड्यार 2-2, 3-3 दीस स्कीप जाताले, कोण वयतालो वचनासलो तेजेरूय उलयल्ले। आनी त्या काल कमिटी जेन्ना आमची मिटींग आसली तेन्ना आमी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आनी सुपरवायझर हांकांय आपयल्ले थंयसर। सो तेंच्या वांगडा आमी उलोवप केल्लें, तांकां आमी समजावन सांगलेलें आसलें काल कितें जळीमळी जे तुमी ब्लॅक स्पॉट जे केल्यात ते बंद करचे, डेलीचे डेली गार्बेज कलेक्शन जावची। आनी तशेंच म्हटल्यार दुसरो जो पॉयंट आसलो तो आमचो आसलो तो मेन रोडाचेर जी गार्बेजचे डंपींग करताले, मेन रोडाचेर जे कोण उडयताले गार्बेज तेजेर। सो आमची एक मागणी आसली पंचायती कडेन की तेंच्यांनी बेगीचे बेगीन थंयसर कॅमेरा इन्स्टॉल करचो, जेणे करून कोण जो उडयता गार्बेज उडयता तो आयडेंटिफाय जातलो आनी ताका एक फायनूय दितले। सो पंचायतीनूय ते आमचे विशय आयकोन घेतलेले आसा आनी तेंच्यांनी अशें रेजोल्युशन पास केल्लें आहा की जो कोण थंयसर कोण गार्बेज हे फूल ज्युडिशिक्शनान जो कोण गार्बेज उडयता आनी ताजो कोण फोटो मारता सो ताका 5,000 रुपया एक फायन दितले। आनी तितूंतलो 1,000 काडून जो कोण फोटो दाखयता पळय, फोटो मारून जो कोण पंचायती कडेन व्हरोन दितलो पळय ताका तितूंतलो 1,000 जे काडून दितले। सेम जे ट्राफीक सेंटिनल जे आसले आमच्या गोंयांत सेम तेच भशेन हे गार्बेज सेंटिनल खंय म्हटल्यार आतां आमचें सो बेगीचे बेगीनूच हे गोंयांत आमच्या थियेन चालू जातलें। सेकेंड म्हटल्यार मेन रोडार जितले जे गार्बेज जे उडयताले पळय, सो आमी थंयसर जो गार्बेज जो कलेक्ट करता पळय तेंचो एक सुपरवायझराकूय आपोवन हाडलेलो आसलो, तेज्या वांगडा उलोवप जाल्लें आमचें। सो ताकाय आमी डायरेक्ट वॉर्निंगूय दिल्या जाता तितली बेगीन थंयसरली गार्बेज काडची। ताका विचारलें आमी थंयसर कशी गार्बेज कितें कशी काडटात काय म्हणून, तेणें आमकां खूब प्रयत्न केले आमकां फटोवपाचें करून। सो तेणें आमकां पयलीं सांगलें थंयसर फकत ड्राय गार्बेजूच काडटले, ते वेट गार्बेज तांकां काडपाचें तांकां इंस्ट्रक्शन ना म्हणून। जेन्ना तेज्या कोणाक तरी वयर तेंचो कोण कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक फोन मारलो सो तेणी सरळ सांगलां थंयसर ड्राय आनी वेट गार्बेज दोनूय काडपाचें आनी ते बी मेन रोडाकसून 20 मिटर दोनूय म्हणजे मेन रोडाकसून 20 मिटर मेरेन तेंच्यांनी गार्बेजची क्लीन करूंक जाय। सो म्हाका दिसता
पंचायतीनूय तेजेर मातशें एक्शन घेवचें आनी तांकां मातशें सांगचें नाजाल्यार तेंचो पेमेंट हाडून दवरचो जेणे करून ते मातशें काम मातशें खऱ्या रितीन करतले कित्याक आमी तरी सतत पळयता मेन रोडासून 3 मिटरूय थंयसर क्लीन जायना जाल्यार 1 मिटर जाता आनी ते बी अर्दे आसता थंयसर अर्दे ते घेवन वयतात आनी ते बी डेली बेजीस जावचें ही आमची मागणी आसली सो मागता आमचो सिप्रियाना कडेन तेणूय मातशें कांयशाचें मातशें कितें आहा तें सांगचें येवकार सगळ्यांक जैसे बाब मनोजान म्हटला आनी सुबोधान ब्रीफ केला ते प्रमाणे पंचायतीन ही मिटींग जालेली आनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक बी आपोवन थंयसर तेंचे कडेन भासाभास जाल्ली आनी तांकां इन्स्ट्रक्ट केल्लें की आमच्या वाड्यान हें सेग्रिगेशन जावंक फावना म्हणून आनी ही मिटींग जाल्या उपरांत आमच्या कांशान 2 जाग्यांचेर स्पेशली आमच्या मुड्ड्यार कपेला कडेन आनी आमच्या ग्रावंडा कडेन जिसर भुरगे खेळटात सगळे थिसर हे कलेक्शन आनी सेग्रिगेशन जाता हे सेग्रिगेशन इज नॉट अलाउड हे सेग्रिगेशन कॉन्ट्रॅक्टरान कलेक्ट करून MRF शेडीन व्हरून सेग्रिगेट करूंक जाय सो हे कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी वॉर्निंग मेवलेलें आसा पंचायती कोर्ट्सान सो आयजूय आमी फॉलोअप केल्लो आनी ऑब्जर्व करताले की ते कॉन्ट्रॅक्टर कितें करतात पळय ते सो जसो हांव सकाळी गेल्लो आनी थंयसर पळयलें की ह्यो गार्बेज तेंच्यांनी क्लियर केला आयज सो होपफुली ह्यो गार्बेज सेग्रिगेशन ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान कंटिन्युअसली स्टॉप करपाचें म्हणून आनी हेजे फुडें हे सेग्रिगेशन ह्या 2 जाग्याचेर जावंक करना कित्याक हो सारको मेन रोड जाता आमच्या कांशेचो सो बी लोक सगळो हे रस्त्यांसान वयता पळय तो गार्बेज पळयता थिसर आमच्या ग्रावंडार टोर्नामेंट जातात खूब क्रिकेट टोर्नामेंट जातात भुरगे करतात फुटबॉल टोर्नामेंट करतात भायलो लोक येता आनी ग्रावंडाचेरूच सायडीक पळोवंक गेल्यार सगळो कचरो थिसर गार्बेजवालो सेग्रिगेट करता घाण थिसर सो आमच्या कांचेच्या लोकांक पासून लॉस ती इतलें हें पळोवपाक दिसता आमच्या कपेला फुडल्यान लोक रोजार करता थिसर रोजार करपाक उबे रावता थिसर ही फाटल्यान घाण सगली आमच्या वाड्याक हें सोबना सारकी घाण आनी थिसर रातचे गार्बेज सगळी स्टोर केलेली असतात तो आख्खो दीस कलेक्शन करता ती गार्बेज रातीक स्टोर करता रातचे थिसर सगळे पाडे सुणी उबी रावन ती पोतयो फोडटात पोतयो खातात गार्बेज सगळे करता आनी सकयल्यान हांगा शेतां पावस येता पळय तेन्ना पावसान सगळी घाण शेतांनी वयता इन्फेक्शन जावंक शकता कितेंय डिजिजीस स्प्रेड जावंक शकतात सो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची हे पंचायतीन रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय ते कॉन्ट्रॅक्टराक कोणें तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट दिला पळय ते कॉन्ट्रॅक्टराक इन्स्ट्रक्ट करूंक जाय की हेजे फुडें जावचें न्हू म्हणून ते कॉन्ट्रॅक्टरान आयज काम केलां हेजे फुडें तेणें अशेंच डेली बेसीस येवन ते गार्बेज कलेक्ट करची म्हूण आमची मागणी आनी हेजे फुडें परतून रिपीट जायत मागीर आमकां फुडें हायर अथॉरिटी कडेन वचून कंप्लेन घालची पडटली सो मागतालो आसलो कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आनी पंचायती कडेन की स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी तेंचे सायडीनसान फॉलोअप करचें म्हणून येस आतां तुमी आयकलें की आतां सद्या आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी जी टीम आसा थिवी विलेज टीम आसा ती कशी नॉन स्टॉप हे गार्बेज क्लीन करपाक थिवीचे कंटिन्युअस प्रयत्न करीता आतां एक पॉयंट जो इम्पॉर्टंट आसा तो म्हटल्यार जेन्ना वाटेचेर अशे हॉटस्पॉट क्रिएट जाता तेन्ना थंय गोरवां आसता कुत्री आसता आनी ताका लागून एक्सिडंट जावपाचे खूब चान्सीस आसता आनी एक्सिडंट जातात मेन म्हटल्यार कितें करता ते सगळे वाटेर हाडटात वाटेर सगळें लिचींग जाता वाटेर सगळे गाडयो स्लीप जावपाक शकता गोरवां माजरां थंयसर जेन्ना कुत्रे थंय बसतात तेन्ना गाडयेचेर थंयसर जेन्ना काळोखान स्पेशली तेन्ना थंय एक्सिडंट जाता आनी ऑलरेडी त्या स्पॉटांचेर एक्सिडंट जाल्ल्या आतां आमी तुमकां सांगलें तशें म्हाडेलान ते दीस आमी जेन्ना दाखयलें जेन्ना तुमी म्हापसा वयतात तेन्ना लेफ्ट सायडीन जे गार्बेजचे पोतयो दवरतात ते सद्या ते क्लियर करीत आसा 2-2 दिसान क्लियर करतात पोतयो बांदून दवरता पूण रायट सायडीन एक तेंचो सेग्रिगेशन पॉयंट आसलो तोय तुमकां आमी लायव्ह व्हिडिओचेर दाखयल्लो तो सेग्रिगेशन पॉयंट म्हणजे थंय हाडून ते इल्लिगली सेग्रिगेट करतालो कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना आमी तेजी गाडी धरली तेज्या कामगारांक धरले तेन्ना तांकां विचारलें पंचायतीन सांगलें पंचायतीन आमी कंप्लेंट फायल केल्या आतां आमी पुलीस स्टेशनार सगळे जे ऑथॉरिटीज आहा तांकां ऑलरेडी फोटोग्राफ्स लावन आमी कंप्लेंट फायल केल्ले आसा ते जाल्या उपरांत तेंच्यांनी तो सेग्रिगेशन पॉयंट आसा पळय तो क्लियर सद्या केल्लो आसा थंय सद्या डस्टबिनां बीन कांय ना
हेचो मिनींग हें जाला की सद्या हांकां कायदो कितें आनी काम कितें आर्जीक शिकोवचें पडटा, आर्जीच्या भुरग्यांक शिकोवचें पडटा. आमचे भुरगे नॉन स्टॉप पंचायतीन घालताले आनी आतां आमची आर्जीची जी थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीची जी आमची टीम आसा, थिवी विलेयाची टीम आसा, ही तर गार्बेजचो इशू सामको हातीन धरलेलो आसा. कित्याक आमचो थिवी जो गांव आसा हो आमचो एक ब्युटिफूल गांव, हो क्लीन दवरपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी जशी लोकांची आसा तशी आमची बिंग अ पॉलिटिकल पार्टी आनी एक रिस्पॉन्सिबल गोंयकारांची रिजनल पार्टी जाता. सो आमचें गोंय राखपाक लागून आनी क्लीन दवरपाक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. ताका लागून आमी कंटिन्युअस फॉलोअप करीत आसा. पूण आनी एक गजाल, ती इम्पॉर्टंट गजाल म्हणल्यार आतां तुमी पळयत हो एक कायदो आसा. हो कायदो आतांच ह्याच एसेंब्लीक पास जाल्लो आसा. ह्या कायद्याचें नांव आसा द गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल अमेंडमेंट बील 2025. हितून भरपूरशे गजाली अमेंड जाल्ले आसा, भरपूरशे फायन्स अमेंड जाल्ल्या. म्हणजे कोणूय जर गार्बेज उडयता ताका 5,000, 10,000, 50,000, 1,00,000 पासून फायन हांगा बरयल्ली आसा डिफरंट सेक्शनाक. सो हे फायन्स आतां एक्चुअली जेन्ना आयज काल VDC मिटींग जाली, ते VDC मिटिंगेक पंचायतीक हो कायदो पास जाला म्हणून खबरूच ना. हे एक्चुअली पंचायतीन डिस्कस करपाक जाय आसले. हो नवीन जो कायदो जाला तो आयज जेन्ना हो गव्हर्मेंट अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय म्हणटा तेन्ना तेंचे जे पंचायती आसा पळय, पंचायतीक पयलीं कायदे खबर ना की सरकारान खंयचे कायदे इम्प्लिमेंट केला ते, खंयच्या कायदे अंडर तेंच्यांनी काम करपाक जाय, ते खंयचे कायदे तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक दाखोवपाक जाय. कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना अपॉयंट जाता कॉन्ट्रॅक्टराक न्यू कायदो फॉलो करपाक लावपाक जाय, तांकां खबर ना. हितून क्लियर कट बरयल्लें आसा की तुमी पब्लीक प्लेसीचेर जशें दिसता तशें गार्बेज तुमी उडोवपाक शकना. ज्या जाग्याचेर शेतां, उदका वॉटर बॉडीज, मागीर लेक जाले, स्ट्रिम्स जाले, हे पोल्यूट जाता थंयसर तुमी गार्बेज सेग्रिगेट करपाक शकना, गार्बेज उडोवपाक शकना. कंपल्सरी बरयल्लें आसा. जेन्ना पंचायतीची एक MRF शेड म्हणून तेंच्यांनी आतां घातला टेम्पररी, आनी ती टेम्पररी शेडीच्या नांवाचेर हे आयज कन्स्ट्रक्शना लायसन्सां हांगा थिवेन दीत आसा. 100-100, 150-150 फ्लॅटांचे आतां कन्स्ट्रक्शन मेगा प्रोजेक्ट आमच्या थिवेन येता. आतां ते प्रोजेक्ट जेन्ना येता ते फाल्यां येतले, गार्बेज काडून खंय उडयतले. तुमची जेन्ना MRF शेड जेन्ना सारकी ना तेन्ना तुमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ऑन वॉट बेसीस दिता. हायकोर्टाची स्ट्रिक्ट ऑर्डर आसा की तुमची MRF शेड सारकी फंक्शनल आसपाक जाय. आमची थिवी पंचायतीची जर MRF शेड पळयत जाल्यार ती फंक्शनल ना. म्हणून तेकाच लागून हो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हो गांवार सगळ्याक गार्बेज दवरता आनी सेग्रिगेट करता. सो ताका आमी वॉर्निंग दिल्लेली आसा. हो कायदोय आमी तुमच्या फुड्यान फूल आमी आतां तो आमच्या हातीन पडलेलो आहा, तो कायदोय आमी तुमच्या फुड्यान सारको पावयतले, लोकां मेरेन पावयतले. पूण लोकांकूय सांगता की तुमी आमकां कॉपरेट करपाक जाय. कित्याक आमकां आमचो गांव हो तुमचो गांव, हो गांव आमकां क्लीन दवरपाक जाय. आमी जाता तितलो प्रेशर ह्या पंचायतीचेर आनी कॉन्ट्रॅक्टराचेर घालपाक जाय सो दॅट तुमच्या घरांतली गार्बेज डे टू डे बेसिसाचेर कलेक्ट जावपाक जाय. आयज जर आमीच जर अशे हॉटस्पॉट जर क्रिएट केले, फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टर कलेक्ट करिना आनी कोण करिना म्हणून आमी उडोवपाक लागले. मेजॉरिटी जे कोण उडयता पळय ते मायग्रंट उडयतात. हे चडशे जे रेंटाक रावता, स्पेशली माडेलान रेंटाक रावता पळय ते कितें करता, तेंचें कलेक्शन जायना. ताका लागून तेंचें कित्याक पंचायतीन तेंच्यांनी म्हाका दिसना तेंच्यांनी व्हेरिफिकेशन दिलां, नाजाल्यार तेंचें रेंट दितात म्हणून ते कितें करता, ते काडटा आनी आपले गार्बेज हाडटा आनी थंय उडयता. सो हो जो मायग्रंटांचो हब जो माडेल जाल्लो आसा पळय तांकां लागून आयज आमचो थिवी गांवाच्या एंट्रन्साकूच आयज ही गार्बेज कलेक्ट जाता. सो तेंचेरूय स्ट्रिक्ट वॉच दवरपाचें काम पंचायतीन करपाक जाय. रेव्होल्युशनरी गोन्स आनी आमची जी थिवेची टीम आसा ही कॉन्स्टंटली हो इश्यू आसा आमी फॉलोअप करतले. आमी पंचायत अशें धरीत की आमी आयज घातला म्हणून फाल्यां सोडटले, आतां परती ग्रामसभा आसतले, परते VDC मिटींग आसतले, आमच्या सायडींच्यान कंप्लेंट्स फायल जातले, आमच्या सायडींच्यान फॉलोअप जातले, मागीर कॉन्ट्रॅक्टरा वांगडा मिटींग जावन नाल्यार मागीर फुडें मिनिस्टरा वांगडा मिटींग जावन प्रत्येक जाग्याचेर आमी वचोन हो इश्यू थिवेचो आसा तो सॉल्व करून तुमकां दितले. देव बरें करूं.